नमस्कार आणि येवकार. लोकसभेच्यो वेंचणुको जाल्योत आनी उत्तर गोंयचो इंडिया अलायन्साचो उमेदवार मोठ्या प्रमाणात हारलो. वेलकम त्राजानो. राजकारण सजमतात तांणी म्हटलेलें म्हादय नदीचो प्रश्न सुटावो करूंक ना म्हणून, पूण तांचो उमेदवार पडटलो. पूण हें अशें कशें घडलें त्राजन? तुजे विशय आमच्या मग मांड. पळय पिटर बाब, म्हादयचो प्रश्न हो प्रश्न एक जाणां आमी सगळ्यो जाणां गोंयकार की लायफ एंड डेथाचो प्रश्न हो. उदक ना म्हणजे तूं जाणा कितें जातली परिस्थिती. पूण एक जाणा जावंक जाय, गोंयचो लोक पिसो न्हू आनी गोंयचो लोक तुज्यान तिका रोखडेच पिश्यान काडूंक जायना. पंडीत जवाहरलाल नेहरू म्हणटले गोंयचो लोक अजीब आसा. जेन्ना आमी उलयताले आनी एनालायज करताले, हांवें सांगलेलें की उत्तर गोंयचो कॅन्डिडेट इंडिया अलायन्साचो कमीत तो 50,000 मतांनी पडटलो. ते हांवें सांगलें की खूब जाण सगळे म्हणटाले तो जिखता आनी जिखता आनी जिखता, पूण हांव सेफ रावपाक 50,000 सांगलेलें. आतां म्हादयाचो प्रश्न जी आसा, एक मेसेज कितें, जी म्हादयाचो प्रश्न घेवन फुडें गेलेले लोक, ते लिडर, तिंचेर लोकांचो विश्वास नासलो. हो एक क्लियर मेसेज. आमी जर तरी तर म्हणटात आयज मोदीका गॅरंटीक लोकांनी विश्वास दाखोवंक ना, तशेंच लोकांनी ह्या लिडरांचेर विश्वास दाखोवंक ना. आतां प्रॉब्लेम जालें कितें, हो एजिटेशन जेन्ना म्हादयाचो जेन्ना उबो केलो लोकांनी आनी लिडरांनी फुडें घेतलो, तितून खूब सिवील सोसायटीचे बरे मनाचे लोक, एक्टिविस्ट खरेंच मनान हो प्रश्न सुटावो जावलो. आनी लिडरांनी जालो, पूण लिडरांक खबर आसली की हो प्रश्न हितून राजकारण आसा म्हणून. आतां एक पळोवया, दोनी मेन पक्ष जे आसा, BJP आनी काँग्रेस, फाटले एक वर्स पयलें जेन्ना एजिटेशन बी व्हडलें जालेलें तेन्ना कर्नाटकाचो सरकार BJPचो आहलो. आनी तेन्ना ते म्हणटाले की हो सरकार जर जाय जाल्यार त्या सरकारा कडसून तो काम करून घेवं येताले, बिकॉज तो सरकार डायवर्शन करता आनी ते डायवर्शन करून आमकां मार बसता. आतां तो सरकार गेलो, काँग्रेस सरकार येयला. आतां काँग्रेस सरकार वेगळी जाता. सो दोनी पार्ट्यो जी आसात, मेन द मदर ऑफ द पार्टी, द फादर ऑफ द पार्टीज, म्हणजे हायकमांड जे आमी म्हणटात, तिंकां कर्नाटकाक दुखोवंक ते कबूल ना. कित्याक तिंका सत्ता तेंच्या हातीन आहा. थंयसर सुबेज MP आसात, 34 MP आसात, वा 38 कितें, आनी आमचे खाली आहेत 2. सो व्हडलें हांगसर लक्ष. सो हेजेर सगळें राजकारण आहा म्हणून लोकांक खबर आसा, म्हणून तेंच्यांनी जाणा ते. हे दोनी पक्ष जे आसात मेन, हे दोगी खेळटात हो राजकारण हें घेवन, म्हादयाचो इश्यू घेवन. जाता जाल्यार काँग्रेस पक्ष जर बसून आतां सॉल्व करूं येता जाय, पूण आमकां तें डायवर्शन नाका. खबर जाता केस ना, तें जावचें ना. बिकॉज हांव याद करून दिता, गोवा इन्चार्ज आहलो काँग्रेसचो गुंडूराव फ्रॉम कर्नाटक, तो आयज मिनिस्टर आयज. फाटीं प्रश्न हाडलो तेंच्यांनी, तूं हांगासर तो थंय धर्नाचेर बसता ते डायवर्शनाक, आनी तो हांगासर गोवा इन्चार्ज. मग त्या काडला आनी दुसऱ्या काडलो, म्हणजे सगळो खेळ जाला हो. म्हणून त्या प्रश्नाचेर हांव जावन आहलो मतां पडची नात. आनी तेज्या बरोबर बरे सिवील सोसायटी लोक, एक्टिविस्ट लोक जी प्रामाणीकपणान आहेत, तेय तितून व्हांवून गेले. देव बरें करूं. देव बरें करूंक त्राजन बाब. तशेंच आमचो व्हिडिओ पळयतल्यांक बरो लागला जाल्यार सबस्क्रायब करात आनी शेअर करात, आनी सबस्क्रिप्शन फ्री.